गोंयांत तरी तूं रावता जाल्यार फेब्रुवारी मार्च ह्या म्हयन्या भितर तुवें फ्रेश निरो काजूचो निरो पिवपाकूच जाय. तो भलायक सारको बरो आसता. चल मगे फ्रेंड समिरान म्हाका इनवायट केले मार्डोळच्या ह्या गांवांत दोंगरांनी काजू काडूं आनी तेजो निरो करपा प्रोसेस तुमकां हांव सारकें आयज दाखोवन दितां. पयलो प्रोसेस म्हणटा तो सकाळीं फांत्यार उठोवन सगल्यो जमनीर पडलेल्यो पिकलेल्यो काजू एकठांय करपाचे आनी तांच्यो बियो आनी ती काज दोनी सेपरेट करपाचे. हो म्हगेलो फ्रेंड समीर आनी हो ताजो फ्रेंडाचो चेडो आनी ही तेजी माय. सगली फॅमिली बिझनेस ती. सगळे एकठांय रावन एकठांय काम करतात. सालसिती भाशेन एका काज म्हणटाय तुमी आनी काणकोण टेशिसान एका फोक म्हणटाय. शिकून पयलीं सगळें वळून काडप आसता आनी तेजो मागीर रोस काडप. तेजो रोस काडून मागीर आमी ते बांदून दवरता आनी तेजो मागीर निरो येता. रोस पयलीं येता वांटून तो काडून आमी कुसोवपा दवरता एक 5 दिसांक. सो 5 दीस कुसलो म्हणटकीर तेज मागीर काजू फेणी उर्राक सगळे काडूंक मेळटा. एक सोंगसो मारोडटा ब्रश बीन सगळें करता आनी 7 म्हणल्यार दोंगरार येता. देवाचे पयलीं हांगा 5 दीन लायता. मागीर मुठ्ठी पुनून हाडून सगळी हांगा स्टोर करता आनी दवरिता. मागीर मम्मी येता आनी मोयटा आमी त्यो. मुठ्ठे सेपरेट करता आनी काजू सेपरेट करता मागीर मोयटा. काजू रसाचे उर्राक करता आनी निरो काडपाचो प्रोसेस तुका आमी फुडें दाखयता कसो काडटा तो. काजूचो रोस काडटा म्हणसर हांवें अंकलाक सांगिल्लें थोड्यो काजू बी भाज म्हण आमकां. तेन्ना मागीर चुट्टी घेयली आनी काजू बी सगळे पोंदां दवरली आनी चुट्टी घेवन ताजेर उजो पेटयलो. उजो पेटोवन ती सगळीं ताजी कोल्लां फुस फुस करून करपोतली आनी ती मागीर ती काजूच्यो बियो एक धाकटेशे लाकूड घेवन फोडून त्यो बियो आमी खावपाच्यो. काजू म्हणटाय त्यो पोर्चुगीज आनी ब्राझिलासान हाडले आनी हे आमचे लँडस्लायड जे पळय जाताय ते प्रॉब्लेम टॅकल करपाक आतां तें $2.5 बिलियन बिझनस जावन गेलें गोंयांत. गोंयांत काजू बियेचो प्रेस जावन आसा ₹160 पर किलो. 1 किला ₹160 इन द इयर 2026. त्या बोवाडान नारायण बाबा गेले बी भाजून जाल्यो आनी तेणें आमकां बरे ते फोडून दिल्यो. खावपाक कितू बऱ्यो लागताल्यो. आवयस पयलीं कोल्लो काडपाचे हेजे अशें करून काजू आमी काजू बी हाताय म्हळ्यार एक सायडीन स्वप्नील बाबान स्टार्ट केलें रोस काडपाचो. तेणें गंबूट घालें आनी पाटापाट तो मडिपा लागलो. तो रस घासा घास करून भायल्यान सोदतालो आनी ते भायल्या वाटेन दुसरे वाटेन एश करून ते आमी कलेक्ट करपा लागले. आतां जायत जाणां खबर ना काजू रोस आनी निरो हेजेन मोदें डिफरन्स कितें तें. हे पयलीं आमी एश करून काजू मड्डिताय तेजो तो पयलो रोस जो पळय येता दॅट इज फूल ऑफ टॅनिन्स आनी इट व्हेरी क्लाउडी ताका म्हणटाय कॅज्यू ज्यूस. आनी मागीर तो आमी बांदून तेजेर एक वजन दवरताय आनी तेन्ना जेन्ना धाकलें धाकलें स्लोली एश करून ज्यूस आनी ड्रीप जाता तो कलेक्ट करून दवरलो जाल्यार ताका म्हणटाय आमी निरो. आनी निरो क्लियर आसता आनी ताड्या पासून होजना तो आनी बरो स्वीट गोड आसता आनी फ्रुटी फ्लेवर आसता. हो काजू रोस पोड्डिपा तें धाकलें पीठ आसता. पीठ म्हळ्यार हातराचो लॅटरायट स्टोनाचो धाकलो पीठ करताय ताका कोळम म्हणटाय. काजूचो तितो मुड्डो एकठांय कोडून तेका एकठांय करून अशें करून वाल बांदताय ताका म्हणटाय पिंजरो. पिंजरो आतां पिंजऱ्या सायडीन सगळें आमी साफ करताय आनी तोच काजूचो रोस घेवन ते आख्खे फातोर आमी साफ करताय. तें जातरी
नारायण बाबान एक व्हडलो फातोर घेतलो आनी ते पिंजऱ्या ऊंच दवरलो. आतां तें दवरून जातरी थोडे आनी तितलो ज्यूस जो पळय भितर आसता तो स्लोली अशें करून थेंब थेंब्यांनी व्हांवता, ताका म्हणटाय निरो. समीर फर्स्ट मीरो. आमची ही गोंयची अस्मिताय सांबाळपाक नारायण जसले जायते लोक वावुरतात, तांकां देवान बेडसांव घातचें म्हूण आमी सगळे मागतात. आनी तुमी मातशे हो व्हिडियो जाता तितले लोकां कडेन शेअर करचे, कित्याक जायते जाणां खबर ना आमचे ट्रेडिशन, आमची अस्मिताय, आमचे आर्टिसन्स कितकोन वावुरतात ते आमचे गोंयची परंपरा आनी ट्रेडिशन सांबाळूंक. देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक. विवा गोवा, विवा गोंयकार.